नमस्कार कोंकणी शिकतल्यांका स्वागत। आज आमी क्रिया शब्द ॲक्शन वर्ब्स हाजे बद्दल शिकया। हांव कोंकणी शिकता। शिकता टू लर्न हें एक क्रिया काम ॲक्शन हय वे। खेळू प्ले। रवि बॉल खेळता। रवि बॉल खेळता। तूं क्रिकेट खेळतवे। तूं क्रिकेट खेळतवे। हांव खेळच्या वता। हांव खेळच्या वता। आमी शाळेंतू खेळताची। आमी शाळेंतू खेळताची। तूं रवि ಒಟ್ಟು खेळ। तूं रवि ಒಟ್ಟು खेळ। रवि खेळच्या आयल ना। रवि खेळच्या आयल ना। तुमकां चेस खेळच्या कळतवे। तुमकां चेस खेळच्या कळतवे। रिपीट। रवि बॉल खेळता। तूं क्रिकेट खेळतवे। हांव खेळच्या वता। आमी शाळेंतू खेळताची। तूं रवि ಒಟ್ಟು खेळ। रवि खेळच्या आयलो ना। तुमकां चेस खेळच्या येतवे ना। तुमकां चेस खेळच्या कळतवे। अनेक शब्द धांव रन धांव। रवि धांवता। तो वागू धांवता। रवि कितें धांवता आसा। रवि कितें धांवता आसा। रवि धांवत शाळे वता। रवि धांवते शाळेक वता। रवि शाळेक धांवन गेलो। रवि शाळेक धांवन गेलो। रिपीट। रवि धांवता। धांव is run. Ravi धांवता। तो वागू धांवता। रवि कितें धांवता आसा। रवि कितें धांवता आसा। रवि धांवत शाळे वता। रवि धांवत शाळेक वता। रवि शाळेक धांवन गेलो। रवि शाळेक धांवन गेलो। वता गोइंग, गेलो वेंट, वच गो, गेला is gone. सो तूं वच you go, ती वता she is going, तो गेला he had gone. Repeat. वता is going, गेलो is went, वच is गो, गेला is gone. तूं वच, ती वता, तो गेला। वच is go, यो is come. वच यो। तूं वच। तूं वच। तुम्ही वचाची। तुम्ही वचाची। हांव वता। हांव वता। आमी वताची। आमी वताची। तूं वतवे। तूं वतवे। हांव वचना। हांव वचना। रिपीट। तूं वच। तुमी वचाची। हांव वता। आमी वताची. तूं वतवे? हांव वचना. अशींची यो. तूं यो. तूं यो. तूं हांग यो. तूं हांग यो. रवी तूं हांग यो. रवी तूं हांग यो. तुमी हांगा येयाची. तुमी हांगा येयाची. हांव येता. हांव येता. आमी येताची. आमी येताची. तूं येतवे? तूं येतवे? हांव येना. हांव येना. रिपीट. तूं यो. तूं हांग यो. रवी तूं हांग यो. तुमी हांग येयाची. हांव येता. आमी येताची. तूं येतवे? ना, हांव येना. आनी दोन शब्द खावचे पिवचे. खावचे ईट, पिवचे ड्रिंक. हांव खाता आसा. हांव खाता आसा. हांव आजी केळें खाता. हांव आजी केळें खाता. तुवें केळें खाल्लें वे? तुवें केळें खाल्लें वे? आमी दूद पिताची. आमी दूद पिताची. दूद दिवसा पिवका. दूद दिवसा पिवका. तो च्या पिता. तो च्या पिता. तुमी च्या पिता वे? तुमी च्या पिता वे? हांवें बिस्कीट खाल्लें. हांवें बिस्कीट खाल्लें. रवीक प्रश्न, तूं च्या पिलो वे? हांवें खावच्या खावन च्या पिलो. रिपीट. खावचें ईट, पिवचें ड्रिंक. हांव खाता आसा. हांव आजी केळें खाता. तुवें केळें खाल्लें वे? आमी दूद पिताची. दूद दिवसा पिवका. तो च्या पिता. तुमी च्या पिता वे? हांवें बिस्कीट खाल्लें. खावच्या खावन च्या पिलो. खावच्या खावन च्या पिलो. रवी जोर धांवन गेलो. रवी जोर धांवन गेलो. आनी तो वयल्यान पडलो. आनी तो वयल्यान पडलो. पडून रवीलो एक दांत मोण गेलो. पडून रवीलो एक दांत मोण गेलो. रवी रडत आयलो. रवी रडत आयलो. रवीक दांता डाक्टरा लागीं व्हेलें. रवीक दांता डाक्टरा लागीं व्हेलें. डॉक्टर मामान रवील दांतू सम केला. डॉक्टर मामान रवील दांतू सम केला. रवी आतां हांसत घर गेलो. रवी आतां हांसत घर गेलो. रिपीट. रवी जोर धांवन गेलो. रवी जोर धांवन गेलो आनी तो वयल्यान पडलो. आनी तो वयल्यान पडलो. पडून रवील एक दांत मोण गेलो. पडून रवील एक दांत मोण गेलो. रवी रडत आयलो. रवी रडत आयलो. रवीक दांता डाक्टरा लागीं व्हेलें. रवीक दांता डाक्टरा लागीं व्हेलें. डॉक्टर मामान रवील दांत सम केला. डॉक्टर मामान रवील दांत सम केला. रवी आतां हांसत घर गेलो. रवी आतां हांसत घर गेलो. थोडे आनी शब्द पळोवया. आयक, लिसन, आयक, तो पद आयकता, तो पद आयकता. म्हणता, टेल ऑर सिंग, ती पद म्हणता, ती पद म्हणता. नाचू, डान्स, नाचू, डान्स, मोरू नाच करता, मोरू पिकॉक is dancing, मोरू नाच करता. उगडले, ओपन, उगडले, ओपन, ताणे दुकान उगडले, he has open the shop, ताणे दुकान उगडले. बंद, क्लोज, बंद, घरा कवड बंद आसा, घरा कवड बंद आसा. दी, गिव, दी, म्हाका एक बिस्कीट दी, म्हाका एक बिस्कीट दी. बरय, रायट, बरय, रवी पत्र बरयता, रवी पत्र बरयता, Ravi is writing a letter, Ravi पत्र बरयता. पूस, वायप, तूं नेल पूस, you wipe the floor, पूस, वायप, तूं नेल पूस. धुई, वॉश, धुई, वॉश, हांवें कपडे धुवका, I should wash clothes, हांवें कपडे धुवका. रांदप करका, रांदका is to cook. I repeat, आयक, तो पद आयकता, म्हणता, ती पद म्हणता, नाचू, मोरू नाच करता, उगडलें, ताणे दुकान उगडलें, बंद, घरा कवड बंद आसा, दी, म्हाका एक बिस्कीट दी, बरय, रवी पत्र बरयता, पूस, तूं नेल पूस, धुई, हांवें कपडे धुवका. आजी आमी एक काणी पळोवया, कोल्लो आनी द्राक्षी. कोल्लो फॉक्स आनी द्राक्षी the grapes. एक आशिलो कोल्लो, कोणू? कोल्लो. ताका एक दिवस मस्त भूक लागली. कसं लागली? भूक लागली. तो खावच्याक सोते गेल्लो, तो खावच्याक सोते गेल्लो. ताका खावच्याक मेळ्ळे वे? ना. ताणे वैरी आनी तोग्गू ಒಟ್ಟು सोदले, ताका कसने खावच्याक मेळ्ळे ना. रिपीट, एक आशिल कोल्लो, कोणू? कोल्लो. ताका एक दिवस मस्त भूक लागली. कसं लागली? भूक लागली. तो खावच्याक सोते गेल्लो, तो खावच्याक सोते गेल्लो. ताका खावच्या मेळ्ळे वे? ना. ताणे वैरी आनी तोग्गू ಒಟ್ಟು सोदले, ताका कसने खावच्याक मेळना. कडेरी ताका मस्त भूक लागली तेन्ना एक रूख दिसलो. कडेरी ताका मस्त भूक लागली तेन्ना एक रूख दिसलो. रुखा वयरी एक वालीक होड होड तांबडी बणाची द्राक्षी जाल्ली दिसली. रुखा वयरी एक वालीक होड होड तांबडी बणाची द्राक्षी जाल्ली दिसली. रिपीट, कडेरी ताका मस्त भूक लागली तेन्ना एक रूख दिसलो. रुखा वयरी एक वालीक होड होड तांबडी बणाची द्राक्षी जाल्ली दिसली. कोल्ल्याक रुखारी चडच्याक जातवे कोल्याक रुखारी चडच्याक कळतवे? ना. द्राक्षी खावच्याक कोल्यान वयरी उडका पडलें. द्राक्षी खावच्याक कोल्यान वयरी उडका पडलें. तो उडलो आनी उडलो. ताका द्राक्ष तोंडाक मेळ्ळेल ना. ताका द्राक्ष तोंडाक मेळ्ळेल ना. I repeat, कोल्याक रुखार चडच्याक कळतवे? ना. द्राक्ष खावच्याक कोल्यान वयरी उडका पडलें. तो उडलो आनी उडलो. ताका द्राक्ष तोंडाक मेळ्ळेल ना. ताणें मस्त पटी उडून प्रयत्न केले आनीक ताका द्राक्ष मेळ्ळेल ना. ताणें मस्त पटी उडून प्रयत्न केले आनीक ताका द्राक्ष मेळ्ळेल ना. ताणें द्राक्ष खावची आशा सोडली. ताणें द्राक्ष खावची आशा सोडली आनी म्हणच्या लागलो, आनी म्हणच्या लागलो, हे द्राक्ष कांय बरें ना. ही द्राक्ष कांय बरें ना, कांय गोड ना, मस्त आमशे उरका. रिपीट, ताणें द्राक्ष खावची आश सोडली आनी म्हणच्या लागलो, ही द्राक्ष कांय बरें ना, कांय गोड ना, मस्त आमशी उरका. आजी आमी शिकिले खावचें, पिवचें, उडचें, धांवचें असल शब्दा प्रयोग आनी एक कोल्ल्याली काणी. मुखायल पटी बरी बरी काणी आयकुया. नमस्कारू, आमी आनी मेळया.